ह्या दिसांनी लोकसभाचा आवाज असो सगळ्या हय सो ह्या मतदारसंघात हिंगा आवाज कसो आसा हांगा कोण आयले ना हा. अशें कळना विचारपाक हें करपाक कांयच आयलें ना हां म्हणटरीत कोणूय निवडून येवं म्हणून बरें करून दाखोवपा जाय जनता बरें आसपा जाय जनता बरें आसात सगळीं बरें सद्या 3 कॅन्डिडेट आसा BJP आसा RP आसा आनी काँग्रेस आसा हय. नांवां जाणा तिगांयची कोण कोण कॅन्डिडेट जाल्यार BJPचो कॅन्डिडेट BJPचो ही न्ही पल्लवी देपे काँग्रेसाचो काँग्रेसाचो म्हाका खबर याद कॅप्टन विराटो ना आहा आनी RGचो आरजीचो खबर ना फाल्यां कोणूय जिखून येवं हय. तेणी तुमच्या खातीर कितें करचें ताणी सगळी बरें करून दिवपा जाय न्ही पयलीं उलयताक हें करतले तें करतले म्हणटाक मागीर कांयच ना गरीब श्रीमंत बीन म्हळ्यार सगळीं आतां गरीब कोण ना सगळीं श्रीमंत आसा पूण आतां निवडून येतरीत तांणी एक एकल्या घरघरांनी मातशें वचून पळोवपा जाय परिस्थिती त्या प्रमाणे ताणें हें करपा जाय आनीक कोणाक नोकरी बिकरी ना त्यो नोकरी दिवपा जाय